मोगाच्या भावा भयणींनो, तुम्ही आज चिंतान आयची वाचपां आयकल्यात आनी आजच्या वाचपान आमी खास उतरां आयकल्यात. भियेनाकात, म्हजो विस्वास दवरात, म्हजें स्वत मानतात, कित्याक हांव दयाळू आनी कृपाळू. आनी जेन्ना तुमी म्हाजे विस्वास धरून येतात आनी तुका सदांच सालार करतलो. तर अशें घडलें, एका दिसा एक मनीस दोंगरा वयलो खाला येतालो आनी तो येताना ताचे पांय निसोदतात आनी ताचें आंग एके भाशेन आडवो उदाहरण जाता आनी तो आपले हात एका झाडाच्या मुळाक गोट दवरता. वयर पडल्यार मोळप, सगळी वाटी दोंगर, खाला पळयल्यार फातर. तो भियेता आनी म्हणटा, तो देवाक उलो मारता, देवा देवा म्हाका साल्वार कर. हे वेळार शांत ताच्या काळजांत एक मनांत एक आवाज ताका आयकूंक येता. खरेंच तूं म्हजे भावाक दवरता? तर तो मनीस म्हणटा प्रतिपाळून, खरेंच हांव तुजे भावाक दवरता, म्हाका साल्वार कर. परतून ताका तो ताळो आयकूंक येता. खरेंच तूं म्हजे भावाक दवरता? आनी तो मनीस परतून म्हणटा, सायबा हांव तुजे भावाक दवरता, म्हाका साल्वार कर. तेन्ना देव ताका सांगता, जर तूं म्हजे खरोच भावाक दवरता तर तें हांव सांगता तूं कर. आतांच ह्याच वेळार जे तुमचे हात त्या झाडाच्या मुळार आहात ते गोट दवरल्यात ते सोड आनी हांव तुमकां साल्वार करतलो. आनी हो आवाज आयकून तो मनीस घुस्पाता, कितें म्हजे हात सोड. तो म्हणटा, हांव पिसोनो, हांव कितेंच म्हजे हात सोडचो ना. भाव भयणींनो, देव आमकां म्हणटा, तुमचे हात सोड आनी म्हज्या हातांत ते जिवीत घाल. हीच खबर आमकां आजच्या वाचपाक मेवल्या. पयले वाचपाक आमी एलायजाची खबर आयकल्या. तो एक खास वट प्रवादी, देवा त्या खास वावर करून विचून काडलेलो. भोव करून त्या वेळार जेन्ना राणी जेझेबेल फोर्जेक वायट रस्तो दाखयताली आनी सरीच एल्या धाडटा आनी सांगता, वच आनी म्हजी पोरचेक सांबाळ कर. तो वचून ही राणीचे वायट वो कुड्ड्या प्रवाद्यांक नाश करता. आनी जेझेबेल राणी रागान ताचो जीव करूंक सोदता आनी तो पळोवन वता, धांवन धांवन वता दोंगरार. आनी त्या वेळार सरस्वती ताका एका आवाजान दिसती पड म्हणटा, एलायजा तुका कितें कोत्ताय? तुका एक खास वाव दिल्लो, तूं वचून वावर कर, हांव तुमचे बरोबर आसा, हांव तुमकां साल्वार करतलो. आमकां हीच खबर मेळ्ळी त्या तिसऱ्या वाचपाक. आमकां खबर मेवल्या शिश्यांची आनी खास पेद्रूची. हेच्या आदीं जेजून एक खास व्हडली मिलाक केलेली आनी ती म्हणजे 5 उंडे हातान घेवन 2 मासले घेवन ताचे आशिर्वाद घालून जेजून 5,000 लोकांक ते पोट भरलेलें. आमी जेजू परतून दोंगरार येता आनी बापाच्या लागीं मागणी करूंक लागता. ते शीस दरार आसलेलेत, भियेल्ले, कित्याक वारें सुटुल्लें, तशेंच उदका लारां तांच्या ओळ्यार पडटालीं आनी ते भियेले. पूण जेजू ताका वेळार साणिना, ताचे शी येता, चलोन येता. तांकां हो भूत भियेत, खासूच भियेतात. पूण जेजू म्हणटा, आय एम, तुमी भियेनाकात. हें आय एम हें उतर आदल्या काळार सरस्पान म्हजें सांगलें, म्हणजे म्हजें नांव आय एम, हांवूच तो. म्हणजे हांव संवसाराचो, दर्याचो, उदकाचो धनी. म्हणजे ते पेद्रू नांव आयकता, हांव येता तुजे बरोबर, येता तुजे लागीं येता. पेद्रू देवचो खास बूक कोत्तालो, आतां तो आसलो ताचो फुडारी. पेद्रू दिवशी येताना बुडोवंक लागता. कित्याक तर एकूच खास कारण आसा. जेन्ना पेद्रू उदकांत चलोन वेतालो
ताचे दोळे फकत जेजूचेर आसलेत, न्हय वाऱ्याचेर उदकाचेर. पूण तेन्ना हें वारें खास वारें ताचें पडटा आनी ल्हारां ताचे येतात, तो भियेता आनी तेजें लक्ष वयता उदकाचेर. भाव भयणीनो, देव आमकां कितें सांगना, तो आमच्या बरोबर यात्रा करता. तो आमच्या कोस्तांक, तो दुखांत सगळेक बांटूंक येता. जायते फावटी आमकां दिसता जेन्ना आमकां सांडल्यात आमच्या जिवितांत, हें कोस्ट आयलां आनी तें आयलां आनी तें आयलां, देव खंय आसा? आमी देवाक उलो मारता, देव थंय आसा तूं, तुवें म्हाका कितें सांडिलां? पूण देव म्हाका कितें सांडना. जर देव आमकां सांडिना तर आमी दुसऱ्यांक सांगचें न्हय. जसो आवय बापूय भुरग्यांक सांडिना, ते कोस्तांक आसा तांकां आदार दिवन व्हडलें करता, खूब खूब कोस्ट घेवन त्रास दिवन व्हडलें करता, तांकां शिक्षण दिता. तेच भाशेन देव आमकां केदींच सांडना. तर हो विचार हाच्या मनान दवरया की जेजू आमचे बरोबर यात्रा करता. तो आमच्या कोस्तांत दुखांक वांटूंक येता आनी तेन्ना आमी कोस्तांत सांपडटा, मागीर ताका उलो मारुया, भावार्थान मारुया, भावार्थान. तेन्ना जेजू आमच्या आदाराक पावतलो.